मिसाचे सुरवातेक आमी गायन घेता नंबर G1. इमानुएल इमानुएल आमचे मोदे देवून तुये. इमानुएल इमानुएल आमचे मोदे देवून तुये. सासना जाणवाय घेवून तुये. सोगले जाग्यार घालूंक तुये. सासना जाणवाय घेवून तुये. सोगले जाग्यार घालूंक तुये. इमानुएल इमानुएल आमचे मोदे देवून तुये. इमानुएल इमानुएल आमचे मोदे देवून तुये. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावेन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सगळे आसून तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचो सेवा धर्म खेरीतपणी आमकां उतराक खरें उतरूंक उलो मारता. आमी जे उतर दुसऱ्यांक दिता ते कोरण्यांनी दाखोवंक आमकां सांगता. फुडें जायते फावटी आमच्या उतरांक गोड गोड जाल्या, पूण आमच्यो कोरण्यो ते उतराक मानता दुसऱ्यो जावंक ना. आनी हे वरवीं आमी पेल्याक आनी देवाक दुखयला. दूख धरून असल्यान साबार पातकांचो उगडास करून देवा लागीं बोगसणे मागुया. देवाचे काकुती कुला मारून बरोबर म्हणया. हांव पातकी सरपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें चडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. ह्या बसत भाग्यवान सदांच जांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोक्तांक आनी तुमकां बाबणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी तुजी भुरगीं सोम्या जेजूच्या जल्माचे परबेक काळजाच्या उमाड्यांनी ओतरेकून रावता. येदो व्हडतो सोडवणदार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जल्म सदां व्हडा संतोशान समारंभूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोफोनियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. कल्पतल्या भोश्टवतल्या जुलम दितल्या शाराक कोनिश्टाय येता. ते केन्नाच आपोवण्याक कान दिनासले. चूक दाखयल्यार मानून घेनासले. सर्वेस्पराचेर ताणें केन्नाच विस्वार ठेवूंक ना. आपल्या देवा सरशीं तें केन्नाच लागीं सोरूंक ना.
पळय सगल्यांनी सर्वेस्पराच्या नांवाक उलो मारच्याक आनी एकाच जुवाकाल ताची सेवा करच्याक हांव पोरजाक नितळ ओंठ दितलों. इथोपियाच्या नदीच्या कांठार फुडें पर्यान म्हजे पुजारी म्हाका देणे हाडटले. तो दीस पावतच म्हजेर आड केल्ल्या वायट कोन्याची लॉज तुका भोगची ना. कित्याक तुजे मदल्या गोरविश्टांक हांव काडून उडयतलों आनी म्हज्या पवित्र पर्वतार तूं गोरवान चलची नाय. तुजे मदें हांव दवरतलो एक ल्हानवीक आनी खालती पोरजां आनी इस्रायलांत उरल्यांत तीं सर्वेस्पराच्या नांवाचेर विस्वास दवरतलीं. तीं कांय वाट करची नात, फोटी मारची नात, तांच्या तोंडांत लोबाडी जीब मेळची ना. कोणाचीच भिरांत नासतना तीं चोरवाक वेतलीं आनी विसो घेतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी. दळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सगळीं म्हणुया. दळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिनवासतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा सोवें म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा. जबाब. दळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. ताचेर दोळे लावन रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तकलीपणाक घालून तुमकां केन्नाच पडचें ना. दळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. आमी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. दळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सर्वेस्पर खोट्या मनशाक पाट वळटा. पृथ्वीमेलो ताचो उगडास नाच करता. बरी मनशां उलो मारतात. सर्वेस्पर तांचें आयकता आनी सगल्या आकांतांतली तांकां निवारता. जबाब. दळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. जाचें काळीज दुखवलां खोतवलां ताचें सोवें सर्वेस्पर आसाच. जाचें मन कळवळटा वळवळटा ताचेर सर्वेस्पर हात ओडटा. आपल्या सेवकांच्या आत्म्याक सर्वेस्पर तारण दिता. ताच्या गोपांत आसरो सोदतल्यांक तो कधीच कास लावचो ना. जबाब. दळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. उद्गाराक उबी रावया. हाल्लेलुया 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 हाल्लेलुया. हे सोम्या, काळाव करी नाका. तुजे पोरजेचीं पातकां बोगस. हाल्लेलुया हाल्लेलुया हाल्लेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसून तुमचे सवें आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हडे, तुमकां कितें दिसता? कोणेका मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्या सर्शी येवन म्हडे, पुता वच आनी म्हज्या दाकाच्या मोड्यान आज वावर कर. पुतान म्हळें, ना वेचो ना. पूण उपरांत ताणें मन बदल्लें आनी तो गेलो. मागीर बापायन दुसऱ्या सर्शी वचून तशेंच सांगलें. पूण ताणें परती पाडून म्हळें, वेता सायबा, पूण गेलो ना. ह्या दोगांय भितर कोणें बापाची खुशी केली? ताणें म्हळें, पयल्यान.
जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, दोन वसूलदार आनी नायकिणी तुमच्या आदीं स्वर्गा राज्यांत वेतात. कित्याक जुवांव नितीची वाट शिकोवंक तुमचेशी आयलो आनी तुमी ताका स्वत मानूंक ना, पूण दोन वसूलदारांनी आनी नायकिणी ताका स्वत मानलो. ते पळोवन तरी ताका स्वत मानूंक तुमचें मन मागीर पर्यंत बदल्लें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी आयच्या शुभ वर्तमानांचेर नियाळ करुया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां एक वोपार मेळटा आनी वोपार जेजू कोणाक सांगता. ही वोपार यादी आमकां मेळटा जेजू जेरुजाल्याक वेता आनी थंय ताका जायत्यांचो फुडो करचो पडटा. खेरीतपणी जे देव मंदिरांत लागीं आसले, देवाक लागीं आसा कशें आसले तांकां ते ताचे शिकोवपाचे पदवेचेर प्रश्न करता. आनी ताचे खातीर आयच्या वाचपान जेजू तांकां जबाब दिता, तुमकां कितें दिसता काय म्हणटा आनी वोपार सांगता. हे वोपारीन आमकां 3 मनीस मेळटा, एक बाप आनी ताचे 2 पूत. आमकां मेळटा बाप दोगूय पुतांचो मोग करता कसो, कित्याक दोगूय पुतांक तो आपल्या दाखा मड्यान वावर करूंक पाठयता. एकट्याक बरो वायट करिना, दोगांयकूय तेच वस्तू सांगता. आनी जरी तो जाणा आसलो पूत कसले आसले ते, आमकां मेळटा एकलो पूत घडये सुबेड्ड आसलो. तो म्हणटा आपूण वेचो ना म्हणटा, पण बापायक अशें सोंपेपणी म्हणूंक अवघड वचो ना म्हणून. दुसरो गोड गोड उतरांचो आसलो पूण कोरण्यांनी दाखोवंक ताचे कडेन जायना, वेता म्हणटा पूण वचना. हे वाचप आमकां ही वोपार खेरीतपणी सांगूंक सोदता की बाप म्हणटा सदांच दोयाड. पूत कसले आसले तरी पूण तांचें सगळें तो दया, मोयपास आनी मोग दाखयता. दुसरे सुवातेर आमकां मेळटा ते पुतांचे जबाब कशे हे मोगाक, हे दयेक मेळटा. पयल्या पुताचो जबाब मातशें एरोगन्स, सुबेड कसो. आनी ताजेच खातीर आमकां मेळटा तो खेरीतपणी सांगता ताका आपूण वचो ना म्हणटा. आनी तरी कितें तरी जाता आसतलें ताच्या काळजाक, तो जिवीत बदलता म्हणजे ताचें मन बदलता आनी वेता. आमकां मेळटा ते वाचपान खेरीतपणी जेजू सांगूंक सोदता, घडये जायते जाण देवाक होय म्हणिना जायते फावटी, पूण मागीर त्यांच्या काळजाक जे कान आसात ते आयकतात आनी तांचें जिवीत बदलता. सान बेनेडिक्ट खेरीतपणी आमकां सांगतालो आयकात म्हणटालो, लिसन. आनी तुज्या काळजाक आसा ते कानान आयकात. द हार्ट हॅज अ इयर. आनी म्हणजे ते जेन्ना तूं काळजान आयकता तेन्ना म्हणटा तूं जिवीत बदलूंक पावता. आनी हेंच कितें त्या एका पुता सवें जाता. तो घडये ना म्हणटा पूण ताच्या काळजाक खंयच्यान तरी उलो मेळटा आनी तो बदलता जी वाट आनी तो वावर करूंक वेता. आमकां असल्या पुता भाशेन जावंक उलो मारता, जो आयकोना घडये म्हणटा पूण आपलें जिवीत बदलता. आमी देवाक जायते फावटी आयकोना खरें पूण जिवीत बदलपाक आमकां उलो मारता. दुसरे सुवातेर आमकां सांगता घडये आमी देवा सरशी लागीं आसत, आमी गोड गोड उतरां देवाक म्हणीत, आमी मागणें बी सगळें करीत, पूण कोरण्यांनी ते दाखोड करूंक जाय. आनी हो दुसरो पूत आसा तो गोड गोड उतरां उलयता खरी, पूण ताच्यो कोरण्यो ताच्या उतराक खऱ्यो उतरना. तो वेता म्हणटा आनी तो थंय काम करिना. मोगाळ भाव भयणीनो,
आयज हें वाचप आमकां उलो मारता. आमी ह्या खंयच्या पुता भाशेन जाल्या, पूण एक खरो पूत जावपाचो जो बापूय सांगता ते आयकता, होय म्हणटा आनी थंय वावर करूंक वेता तसो, आनी थंय खरेपण आसा. असले मनीस आमकां जावंक आयचें वाचप उलो मारता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आयजूय आमी देवाचे दयेचेर मोगाचेर नदर मारया. देव सगळ्या सवें एक सारको वागता, आनी जरी देव आमचे सवें दया मैपास दाखयता, आमी ताका जबाब दिवंक जाय. उतरांय गोड जावंक जाय, आनी तेच बरोबर आनी आमच्यो करण्यो उतराक उरता तसल्यो खऱ्यो जावंक जाय. असल्योच जावं म्हूण एमिसा भेटेन आमी देवा कडेन कृपा मागुया. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमचें हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुज्या उगणीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय, आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवें आसूं, तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर काडी आनी सर ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले. उतरां व्हरत्या मोगान आंकवार मायेन ताका संभोवलो. जुवावान ताची वाट तयार केली, आनी तो पावतोच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमच्या मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळू आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणीची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पोवीत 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 दलबारांचो दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हडे, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जवनपणा वरवीं तुवें आमकां सडयलीं सोम्या. संवसाराच्या सडवणदारा आमची सडवण कर. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराकी प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती, तुजो पती बागयोन जुजे, बागयोन धर्म दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमच्या उतराक आमी सदांच खरें उतरूंक जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणून मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, हांव म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसून तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटा ती आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही आसा देवाची शेळी जी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कम्युनियनच्या वेळार आमी गायन करतले. हांव नंबर D38, पेज 16.
68. सोम्या जेजू ये तूं ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू ये तूं ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. बापा कडसून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय. सासणांत तुजें येवजण जाले आमचे मोदें बिराड करचे. सोम्या जेजू ये तूं ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू ये तूं ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. मनशा सैमान खालतो जालोय चाकरा रुपान दिश्टी पडलोय. आमची पातकां काडूडोयताय शांती तुजी आमकां वांटाय. सोम्या जेजू ये तूं ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू ये तूं ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. पवित्र आत्म्यान आमकां बोरताय बापा सारकी आमकां करताय. भाव भयण तुजी आमी सोगलीं धीरान आयल्या तुजे सोरशीं. सोम्या जेजू ये तूं ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू ये तूं ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. प्रार्थना. कोणबड्या बापा ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बोडान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी तयार जावं आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसून तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजान दिन वाजता. जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजान दिन वाजता.